Hi family, Koi and Sukli and welcome back to my channel. Okay, so eyes now fish tank माझे ऑर्गनाइज कशें करता तें तुमकां दाखयतलें आनी सॉरी गायज हिंगा हांवें रिकॉर्ड केल्लें न्हू तें म्हाज्या फोनान कितें प्रॉब्लम जालें तेका लागून हांवें जितलें कितें रिकॉर्ड केल्लें तो आवाजूच आयकूंक येना जालो ताका लागून हांवें हिंगा वॉयस ओवर दिला. ओके, आय होप यू डोंट मायंड. सो हांवें ही म्हाजी फीश टँक घेतल्या ती बरी साफ केल्या. ओके, आनी सायडीक हिंगा नुस्तें घेतलें ती हांवें सेपरेट फीश बावलान म्हाज्या नॉर्मली काडटा तितून काडल्या आनी हे दोन म्हाज्यो आनी तितून हांवें स्टोन्स घातल्या एका हितून आनी एका हितून शेल्स घातल्या आनी ह्यो म्हाज्यो फ्रेंड्स आदल्यो आनी ह्यो ती हांव यूज करता फिशाक म्हाज्या. ओके, आनी ही शेल्स हांवें शॉपारसान घेवन येयला आनी गरम उदकान धुवन मागीर परतून थंड उदकान रिन्स केला. आनी हे स्टोन्स हे स्टोन जो आनीक घेवन येयला आनी हे शेल घेवन येयला घेवन येयल्ले हांव फाटल्या दिसांनी दर्यार गेल्ले तेन्ना घेवन येयल्ले. ओके, थोडे शेल्स ते हांव दर्या कडल्यान घेवन येयल्ले. सो फर्स्ट हांव टँकान म्हाजे शॉपार येयले स्टोन्स हाडलेले ते एड करतले. सो हिंगा फातर हांवें घातले आनी एडजस्ट केले. ओके, आनी हिंगा हे झाड घालतले आनी झाड खूब लांब आहा सो ते स्टीफ रावपाक उबे रावपाक त्रास करतले कित्याक हांवें फातरूय सकयल घातलेले ते पातो घातलेले हे. ओके, जागो थिंगा आसा सो हांवें ते पयले घातले आनी हांव दुसरी झाडां घालून पळयतालें कशें कितें बरें दिसता तें खंयचे झाड घालूंक जाय आसले ते. सो फॅमिली मागीर हांवें एडजस्ट करून ते रेड आनी ग्रीन दोनी झाडां लायली आनी हिंगा फातर घातला कित्याक ते झाड उबे उरत नासले सो सपोर्टाक ते स्टीफ उरोंक जाय म्हणून तो व्हडलो मोठो फातर घातलो आनी तेजे वयर हांवें शेल्स घातले आनी मागीर सकयली शेल्स पातयले ते कलरफूल फातर आहा न्हू तेजे वयरूय शेल्स घातले आनी बरें दिसोंक लागलें. तेजे उपरांत मागीर हांवें उदक एड केलें. उदक एड करता तेन्ना मेक शुअर तुमी उदक खूब स्लोली एड करता नाल्यार ते शेल्स आहा ते स्प्रेड उदकाच्या फोर्सान मागीर ते हालतले आनी मागीर ते सेटींग जे तुमी इतले त्रासान घातले ते हालोंक शकतले. तेका लागून हांवें मेक शुअर केलें स्लो घालूंक आनी हांवें वयर तुमकां दिसता जाल्यार हांवें ते नॅट दवरला सो दॅट ते कितें पार्टिकल्स बीन आहा ते उदकान एड जावंक जायना म्हणून. आनी तुमी नुस्तें न्हू फॅमिली फाल्यां नुस्त्याची टँक फाल्यां साफ करपाची आसा जाल्यार मेक शुअर की आयज तुमी उदक भरून दवरता डायरेक्ट उदक यूज करनाका टॅपाचे एक दीस दवरा आनी नेक्स्ट डे तुमी तुमची टँक साफ करूंक शकता. सो फॅमिली दीस इज माय सेकेंड बाउल. ह्यो म्हाजो बाउल गप्पीजांचो आनी सायडीक तुमकां प्लास्टीकचे ते कंटेनर दिसता तितून म्हाजी गप्पीजांची पोरां आहात. ओके, सो म्हाज्या गप्पीजान पोरां काडलेलीं पूण अनफॉर्च्युनेटली त्या दिसा हांव भायर सोडलेलें घरांतलें आनी पोरां काडला तितूंतली फकत दोनूच पोरां सर्वायव जावंक पावलीं म्हणजे फुली ग्रो नासलीं उरलेलीं सगळीं सारकी फॉर्म जावंक नासलीं. ओके, सो ती दोनूच सर्वायव जालीं आनी हांवें तांकां सेपरेट काडून दवरली. सो आतां तांकां 5 months कशें कंप्लीट जाल्या. ओके, आनी ती बरी आहान हेल्दी आहान बरी वाडल्यान आनी हिंगा हांवें फातर घेतल्या आनी शेल्स उरल्या ते घेतल्या आनी थिंगा सायडीक ग्रास घेतला कित्याक न्हू फॅमिली गप्पीजांक ग्रासान बीन लिपोंक तांकां लायक सो म्हटले आयज आमी एक न्यू लूक कसो आमच्या गप्पीजांक दिवया. सो हांवें हे ग्रास हाडला शॉपान मेळटा फीश पेट स्टोरान मेळटा. सो हांवें ते एडजस्ट करताले बरें शेपीन कट जावन ते भितर फीट जावंक जाय. सो हांवें ते कातरलें आनी ट्राय केले ते आमच्या बावलान फीट करूंक भितर पूण ते मातशे व्हडले जातले सो हांवें ते सायडीकल्यान परतून ट्रीम केले
आनी मागीर तेजे उपरांत हांवें पोत्तून भितर फिट करूंक ट्राय केलें आनी तेजे उपरांत एक्झॅक्टली ते बरे भाशेन भितर फिट जालें. सो फॅमिली हांवें तितून एक हेवी स्टोन एड केलो कित्याक ते ग्रासाक लागून. सपोज आमी तो एड करूंक नासले जाल्यार जेन्ना उदक एड करताले ते ग्रास उफ येतातले कित्याक ते ग्रास लायट जातले. तेजे उपरांत हांवें तेज्या स्टोन्साच्या सायडीक ऑफ केले, शेल्स एड केले कित्याक जेन्ना सपोज फ्युचरान म्हाजी गप्पीज पोरां काडीत जाल्यार ती कॅन इजिली हायड इन दे until and unless they are not fully grown and are not harmed by the other fishes. सो तेजे उपरांत मागीर हांवें एक ग्लोईंग स्टोन्स घातले की रातचे उदकान ग्लो जाता सो ते एड केले इल्ले. मागीर तांकां हांवें एकदां ठुलेशे कोड हाडलेले ते एड केले. हे हांवें सगळे ऑर्डर केल्ले आनी एक ब्रिजूय हाडलेलो तो एड केलो. ओके सो हांव तें जस्ट कोत्तालें पळोवपाक कशें बरें दिसता. ओके आतां हांवें फायनली उदक एड केलें आफ्टर द एडजस्टमेंट. सो फॅमिली म्हाका ओवरऑल यो लूक लायक जालो. आय होप तुमकांय लायक जातलो. तुमकां लायक जालो जाल्यार डोंट फॉरगेट टू कमेंट बिलो. आनी तुमकां म्हाजो ह्यो ल्हानसो फिश टँक मेक ओवर लायक जाला जाल्यार प्लीज डोंट फॉरगेट टू लायक, शेअर and subscribe to my channel. Till then, bye, see you all, take. So family, this is the final look after adding in the fishes. I hope the fishes also will like this change. Okay, आणि हे something I new try केले. Okay, so this is my second tank with the guppies in and the guppies लिपताली ती पियेताली पूण हांवें ट्राय केली तांकां तुमकां दाखोवंक कित्याक ती आजुनूय इतली व्हडली जावंक ना, ल्हान आहान ती. पूण मागीर हांवें तांकां डिस्टर्ब केलें सो दॅट यू ऑल वूल इवन सी देम. सो हे म्हाजे पयले गप्पी जे 5 म्हयन्यांचे यू कॅन से आहा. And the other one is the other side. ते येवंक सोदीत नासले पूण हांवें ताका काडले तेजोय फोटो तेजोय विडियो काडलो. ओके